तुमचे? माझे नाव राकेश कदम. किती झाले हांगा सर? आता हांगा सर आमचे मनीस काम करता त्यांनी मनीसने आमचे ती थंय कितें हालता आसतना पयले मागीर ते आमी सदां पळयलां की मगर आसता केन्ना केन्ना म्हणजे म्हयन्यांतून 1-2 फावटी अशी येता. आमकां पयलीं कितें दिसलें की मगरूच आहा म्हणून. मागीर पळयलां की ते एक तिका शिंगां बी दिसली, मस कशी आमकां दिसली. तितली कन्फर्म अशें मागीर कळ्ळें की आमकां ती मसूच आहा म्हणून. मस येयल्या उपरांत मागीर आमी फायर ब्रिगेडाक फॉर्म मारलो. मागीर तांकां पयलीं येता आसतना सांगलें की होडी हाड म्हणून, होडी जाय पडटली आनी तुमची ती लांब ती स्टीक करवत आसता पळय ती हाड म्हणून सांगलां. मागीर पळय जाल्यार की तारे कडेन आमी वचून पळोवंक येयला की थंय होडी नासली. आमची एक थंय एक आसता ती ना. मागीर ती मयडे आसली ती मयड्यासून सुद्दां होडी घेवन येयला आनी आतां ते फायर ब्रिगेड येयला. तेंच्यानी ती झाडी वरसून शिरकाली ती गळ्यांक फसली तिच्या. ती मागीर ती कट केला ती. आतां ती प्रॉब्लेम सॉल्व केला तेंच्यानी. केन्ना शिरकाल्ली हांगा सर? ती 4:30 बी आमी अशें पळयलां. 4:30 पळयला. कितें वेल झाडाची वेल ती म्हाका असं थंयच्यान फाटसून येयला आसता ती आनी ती शिरकाल तशी रावंड रावंड घुंवताली म्हळ्यार ती अशी फास्ट कशी जाली ताका. अच्छा. सो सध्या ती रिलीज जाल्ली आहे. रिलीज जाला. होडी चारी होडी घेऊन येयला आपली स्पेशल नाव घेऊन फ्रेंड ओके. शुभमचारी. तुम्ही सांगा तुमचें नाव? भूमिक पटेल. नेमकें कितें जाल्लें? हांव मातसो हांगा हेंच्या कामाक गेलो वर्कशॉपार. तेंच्यांनी सांगलें अशें अशें आहा म्हणून. पयलीं अशें दिसलें आमी देवया काय. पयलीं फ्रेंडाक विचारलें. मागीर हांगा मगर बी भोंवता म्हणून आमी रिस्क घेवपाचें चड चिंतूंक ना कित्याक मगरूय आसता भितून. मागीर फ्रेंडाक कॉल केलें होडी या तुज्या कडेन. तेणेन म्हटलं होडी आपूण दिता मात तुमी फायर ब्रिगेडाक फोन करा. ते येयले जाल्यार आमी कितें तरी आपूण सपोर्ट करता होडी घेवन वयता भितून म्हणून. आतां तेणेन केला ते रेस्क्यू केला बऱ्या भशेन. आतां जालेलें टिमान बरें काम केलें. बरें टीम सॉल्व केला आनी होडीकाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फायर ब्रिगेडाक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच केन्नाय तुमी मदतीक जावन येवचे आनी जे प्रॉब्लेम आसा ती सॉल्व करपाची. हेच आमचे म्हणजे सगळे गोंयकारांक सगळ्यांक बरें दिसता की आमची टीम खंयचीय आसूं न्ही, पुलीस स्टेशनान आसूं न्ही नाल्यार फायर ब्रिगेड आसूं न्ही, खंयची टीम फोन केल्यार रोखडे तेंच्यांनी येवन ती सेवा. सो सध्या ती आतां बरे तरेन रिलीज जाल्ली आहे. सो आयज आमी पळयलां की म्हापसा तार रिवर हांगासर एक मस कितें तरी ट्रॅप जाली. नेमकें कितें जाल्लें सर हांगासर? आमकां जवळ 4:30 सुमार कॉल येयले मस ट्रॅप जाले म्हणून उदकान तारी कडेन. तेन्ना आमी इमिडिएटली हांगा येयले आनी पळयले जाल्यार ती मस झाडाच्या वेलीक ट्रॅप जाल्ली आनी ती सारकी फसली आनी सारकी आबूज जाल्ली मस. तेका लागून आनी हांगा डेंजर सिच्युएशन आसलें. हांगा मगर बी भोंवतात ते सांगता लोकल सांगताले. तेका लागून आमी लोकल होडी अरेंज केले. तो प्रितेश म्हणून तो आनी तेंचे लोकलांनी आमकां हेल्प केल्या खूब. आनी आमचे हितेश आनी तो भगवंत पाणी ते बोटीर तेंचे कडेन गेलो आमी आनी अमोल आनी गोविंद आनी हांव शिरगांवकर आनी भितर होडयेन गेले ती सारकी आबूज जाली म्हण. ती आमकां वेली कातूंक पोवंक दिनासली. ती आमकां मारपाक पासून उठपाक लागली आनी ती आमी वेली कातरले. सारकें डेंजर सिच्युएशन आसलें आनी ती आमकां तेका आमी ते रेस्क्यू केले. केन्ना कितें शिरकाल्ली ट्रॅप जावन हांगासर? आमकां तेंचे 4:30 सांगलेले ट्रॅप जाल्या म्हणून. तेजे पयलीं जाल्ले आसतले ती ट्रॅप. आमकां तेंचे 4:30 सांगले कॉल येयले. जेन्ना तुमी थंय लागीं पावले तेन्ना कितें सिट्युएशन कशें आसलें? सारकें डेंजर आसलें. ती सारकी आबूज जाली आनी उडकेच मारताली. तरी व्हड्याचेर पोवन एक उडकी मारली तेंच्यांनी व्हड्याचेर आनी ती सारकी आबूज जाल्या कारणान आमकां मारपाक येवले. तरी बरी सेफ करून तेंची काडले. ओके. सो सद्या सेफली ती रेस्क्यू जाल्ली आसा. ओके. आतां सध्या आमकां असो कॉल येयलो की हांगासर एक तार रिवर म्हापसा हांगासर एक जी मस आसा ती हांगासर तार रिवर हांगासर एक ट्रॅप जावन उरली. जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना पळयलें की जी मस आसा ही ह्या दर्या ही हांगासर तार रिवर हांगासर एका झाडाची जी वेली आसता पळय ते वेली सारकी गुडतळान हांगासर तिच्या गळ्याक फासान पडलेली आसा. जेन्ना म्हापसा फायरीक लोकांनी कॉल केलो म्हापसा फायर टीम रोखडीच हांगासर घटनास्थळी पावली. तेंच्यांनी पळयलें की ही मस जी आसा ही सारकी झाडाच्या वेलीक ट्रॅप जावन हांगासर भितर पडली आसा. रोखडोच तेंच्यांनी विथ द हेल्प ऑफ जे लोकल आसा पण तेचो
तेजी होडी घेतली. होडयेच्या मदतीन ते फायर टीम जी आसा ती रेस्क्यू करपाक फुडें सरली. रेस्क्यू करतात तांकां बरेचशे अशे अडचणी येवन लागले की जी म्हस आसा ती सारकी आबूज जाल्ली आनी ती खूब वेळ ट्रॅप जावन उरली. तेंच्यांनी ते फायर टीम जेन्ना लागीं पावली तेंच्यांनी तिका सेफली रेस्क्यू केल्ली आसा आनी आतां सद्या ती म्हस आसा पळय ती सेफली रेस्क्यू करून आपल्या वाटेर सद्या गेल्ली आसा. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव सरप्रसाद कुबडे म्हापशेंच्यान.